देवाचे उतर ह्या नियाळ माळान तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आयचे पयलें वाचप दुसरे सुमुर्दीच्या पुस्तकांतलें आनी मातेबाच्या पुस्तकांतलें शुभ वर्तमान. तुमच्या दुस्मनाचो मोग करात, तुमकां पिडापीड दितेल्या खातीर मागात. जांचो आमी खूब खूब मोग करता, तांच्या जिवितांत कसलेच वायट दूख आयिल्लें आमकां नाका. मोग करता तांचे सगळें आमी आयकता आनी सगळ्यो तांणी उचारलेल्यो तशेंच मोतीन आसलेल्यो खुशी आंवडे हुस्केद आसती आनी अत्रेक आमी ओळखून घेता आनी पाळूंक आमी अत्रेकता. एक कायदो कसो न्हय, पूण आमच्या काळजांत उपजल्ली एक मोगाची जाप कशी. असल्या स्वार्थ नासलेल्या मोगा वरवीं आमचे संबंध अदीक मजबूत जातात. आमी एकामेकाची जावंक पावता. देव आनी मनशां तांय वसतल्या असल्या कराराची खबर आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आयकल्या. मोगान मोग फारीक करप, आमकां बरें करतल्यांक बरें करप ही एक सैमीकूच आवड. तातूंत घडतेपणूय आसा. आयचें शुभ वर्तमान आमकां विचारता. जेजू आयज आमकां एके नवे दिशेन चलूंक आव्हान दिता. देव बापाचो नमुनो आमच्या दोळ्या मुखार दवरून मनशां मदें चलतली वागणूक चिंतप सोडून निस्वार्थपणान आनी आपल्याचेच चाली रिती वणावण्याचेर विरुद्ध झुजून बापा सारकी मोग शिंपडायतली आमच्या समाजांत देवरूप दाखयतली आनी देवाक आजीर करतली भुरगीं जावंक आमकां हुस्कायता. आमचो मोग करतल्यांचोच न्हय, पूण अदीक करून आमच्या दुस्मनाचो मोग करपांतूच आमचें वेगळेपण आनी व्हडटेपण आसा म्हूण जेजू आमकां शिडकायता. ही मनशां मदें सोंपेपणी वसतली वागणूक न्हय, पूण देवाक आनी देवाच्या भुरग्यांक सोबता तसलें चिंतप मोल काडीस. असलो स्वभाव आनी वागणूक आमच्या तशेंच आमच्या समाजाच्या जिवितांत रचून हाडूंक आमकां बापाचो आदार मागया. प्रितीवंत बापा, मोगाच्या कुरण्यांनी हो आमचो संवसार सुदरावंक संपूर्ण करूंक आमकां तुजी आज्ञा. अशें संवसारांतूच सर्गीचें राज आमी विस्तारूंक पावतले. ही तुजी विशाळ येवजणे खातीर वाखणणी तुका, मोहिमा तुका बाबा. पवित्र आत्म्यांक आमचेर धाड आनी संवसाराचें रूप नवें कर. तुजें राज आमकां येवं बाबा. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळलें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल